देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक पेद्रू जेसू लागीं सारता तुज्या ह्या शिसाक कितें राखून आसा तो शिस मोगाचो शिस जेजू क्रिस्ताचो शिस आनी हर एक संगती जेजू ताचे लागीं कळीत करून दितालो तो शिस जावन आसा जुवांव आनी त्या जुवांवक कितें राखून आसा म्हणून तो विचारता आसतना जेजू म्हणटा हांवें येसर वांसा जाय म्हणून म्हजी खुशी आनी तूं म्हज्या फाटल्यान ये म्हणून जेजू सांगता आनी तवळ हर एक शिस चिंतात ताका मरण ना म्हणून चिंतात वय भाव भयणीनो खंडीत हांगासर सांगल्याचो अर्थ जावन आसा जेजू क्रिस्ताक जर तर पात येतात जाल्यार वाडतो दवरून कोणी जेजू क्रिस्ता थंय नव्यान जल्मता जाल्यार आनी त्या पवित्र आत्म्यान जर तर कोणी बरता जाल्यार खंडीत ताका ह्या संवसाराचें मरण आसतलें पूण सासनीक मरण आसचें ना बगर तो सासनाक जियेता जेजू क्रिस्त परत येता आनी आमकां आपूण व्हरता म्हणलो बरवसो आमकां परत जेजू दिता आनी हाका साक्ष तो सुशीस म्हणून जेजू सांगता कित्याक हें बरयलें जुवांव जावन आसा खंडीत ताच्या विशांत सांगलें आजून ताच्या विशांत आमी उलोवन आसा म्हळ्यार तो जीव आसा कशें बावाडटा वरवीं तो उलोवन आसा बावाडटी केदींच मोरानात बगर जेजू क्रिस्ता थंय ते एक जावन आसात आनी जेजू क्रिस्त तांकां आपूण व्हरूंक येता आनी कुडीचें पुनर्जीवनपण आसा आनी सासनीक जिवीत शाश्वत जिवनाक तांकां सगळ्यांक आपूण व्हरता म्हणून आमकां जेजू आज खात्री दिता आनी तो भासावणी करता आनी मुखार पळोवंक गेल्यार ह्यो साबार संगती जेजू क्रिस्तान उगडापी केल्ल्यो साबार संगती आसात त्यो आमी जर तर बरोवंक गेल्यार थंयसर खंयची भूक पावचे नात म्हणून थंयसर जुवांव म्हणटा वय भाव भयणीनो साबार संगत्यो जेजू क्रिस्तान ताच्या विशांत पुनर्जीवनपणा विशांत आनी सर्गार चडणे विशांत थंयसर जायत्यो साक्षो आसात जर तर बरोवन दवरल्यार ते पावचे नात वय आजून म्हशेर जेजू क्रिस्त जिवंत आसा म्हणून साक्ष जावन जायतीं असर्यां अद्भुतां आमच्या मदें जावनच आसात जायतीं मनांचीं परिवर्तनां जावन आसात जायते रुपांतर घडून आसात काळजान परिवर्तन जावन आसात हाका साक्ष जेजू क्रिस्ताची उतरां मात्र जावन आसात आनी त्या वरवीं आमकां हें सकट बरोवन दवरल्यार खंयचेय बूक पावचे नात वय आज हांव आनी तूं ह्या एका साक्षीदारांत एक जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा कित्याक जेजू क्रिस्ताक पाटलाव जर तर आमी करता जाल्यार ताका मरण आसचें ना आमेन.